आमी प्रेस कॉन्फरन्साक हांगा एक निशेध करपाक लागून जमलेले आसात आनी हे निशेध करपाचे फाटल्या उद्देशाक आमकां लाभले आमचे बरोबर आसा ते आमचे मडकयचे मतदारसंघातले जिल्हा पंचायत जितले आसा बाकीचे सरपंच ते सगळे जमलेले आसात. म्हाजे बरोबर उजवी सायडीन आसा आमचो जिल्हा पंचायत सदस्य बाब गणपत नायक, तेजे सायडीन आसा प्रियाचारी, म्हाज्या दावे सायडीन आसा दामोदर नायक, एमजीचो वायस प्रेसिडेंट बाब प्रताप फडते, ट्रेजरर बाब नायक, मडकयचो सरपंच विशांत आनी माजी जिल्हा पंचायत सदस्य बाय पौर्णिमा नायक. आमी आयज हांगा तुमकां फाटल्यान इतलोच उद्देश जो विजय सरदेसायान जे आमच्या सराचे बद्दल आनी श्री सुदीन ढवळीकरा बद्दल जे व्यक्त केल्ले की हेजे फुडें हो सुदीन ढवळीकर हो मिनिस्टर केन्नाच आसचे ना, हेजे लागून आमी एक निशेध सभा हांगा घेतल्या. आमी सांगूंक सोदता की विजय बाबा की तूं जे पळय कितें उलयता हें योग्य न्ही आनी तुज्या हातीन गोंयचें राजकारण सोंपोंक ना. कारण जे आयज एक मोस्ट सिनियर पर्सन जो आमचो आमदार जो बाब सुदीन ढवळीकर ह्या मंत्रिमंडळान एक मिनिस्टर म्हणून आसा आनी तूं पळय जे व्यक्त करता जे हेजे फुडें तो मिनिस्टर हो आसचे ना हे तुजी चुकीची गोश्ट. कारण 2027 जे इलेक्शन जातलें ते इलेक्शनाक ह्या 40 आमदारां भितर कोण आमदार आसतले कोण नासतले हेजे तुका उलोवपाचो कसलोच अधिकार हितून तुका कोण जनमंचाचो अधिकार आसा जे आमचे मतदार गोंयचे ते ठरयतले हेजे फुडें विधानसभेन कोण आमदार आसतले आनी कोण नासचे ना ते खातीर एक गोश्टीक लागून आयज हे पत्रकार परिशदे बद्दल हांव विजय सरदेसायाक सांगूंक सोदता तुज्या हांव एक गोश्टीचेर हांव निशेध करता. नेमके कितें स्टेटमेंट विजयान स्टेटमेंट केल्लो की हेजे फुडें सुदीन ढवळीकर हो मंत्रिमंडळान मिनिस्टर हो आसचे ना. म्हणजे फक्त सुदीन ढवळीकर न्ही पक्षाच्या बद्दल म्हणलें तेंच्यांनी की एमजी पक्षाचो आनी कोण तरी ह्या फुडें मिनिस्टर आसचो ना आनी खूब म्हाका दिसता वायट लँग्वेजीन सुद्दां तांच्यांनी उलयल्ले. सो ताजो फक्त जाप इतकीच काय म्हणून आयज जे गोंयचे पयले विधानसभा जाल्ली ते आयज पर्यंत एक कोण नाले कोण आमदार म्हणून आमच्या ह्या मंत्रिमंडळान आसा. जाल्यार हो विजय सरदेसाय अशें स्टेटमेंट करता की कितें पासून करता खबर ना. आयज वयरूच तुमी एक पळयला की 5 काय 6 कितें तरी अशे पक्ष विलीन हे जाले म्हणजे गव्हर्मेंट काडले म्हणजे तेंचे अस्तित्वूच ना. पूण एकूच पक्ष हो मोगो पक्ष असो आसा जो इतले वर्सां पर्यंत आयज पर्यंत जिवंत हे विधानसभेन आसा आनी हो हेजे फुडें हो नांव म्हणून सांगपी हो कोण हेजी हो गोंयचे सगळे हो तो सांबाळटा. लोकांचे जन्म जे लोकांचे वोटींग रायट्स आसा तो कितें विजयाच्या हातीन आसा म्हणजे जनमनशाक अधिकारूच ना. जो आमकां लोक जो आमकां मतदान करून जे आमकां हांकां आमदारांक निवडून हाडटा तेंचो कांय अधिकारूच ना अशें जालें हे जर. म्हणजे विजयान सगळे गोंयची भार आपले तकलेर सोंपयल्या पूण जनता फाल्यां कितें डिसिजन घेतलें ते विजया सांगून घेतली हें चुकीचें. कारण फुडले जर जनतेक आमकां जर फुडें जर वयतले आमचे गोंयचे लोकांक जर फुडें जे 27 इलेक्शन जावन तेन्ना कोण आमदार आसतले कित्याक तेन्ना ठरोवपाची गोष्ट. आयज हेजे बद्दल उलोवपी तो कोण. बट इट इज तेन्ना स्टेटमेंट न्हू तो म्हण आमी तेजे निशेध करतात न्हू तो कोण तो उलोवपी अशें. आतां अध्यक्ष आमी सुद्दां ते हे पार्टीचे आमी एक कोण तरी मेंबर आसा म्हणून आमी हे उलयतात न्हू. आमच्या आमदाराक जर अशें जर कोणी म्हणल्यार आमी कित्याक वगैरे रावतले. पण एक सांग म्हाका आतां ताणें स्टेटमेंट केलो जर तो ताणें केलो तुमी सगळे मडकयचे आसा मडकय पळयत जाल्यार सुदीन सोडून आनी कोणाक तिका जिखोन येयला. सो मागीर हो स्टेटमेंट तुमकां लागता म्हणून तेका So then- आम्ही आयकलां कितें जालें न्हू आमी आयकलां की फातोर्डे एक असो भविश्य सांगपी पोपोळ घेवन भोंवपी फातोर्डे आसा आनी तो भविश्य सांगता. आतां खूब लोकांक लागीं लागतलो थंय हांव आमदार जातलो हांव मिनिस्टर जातलो काय म्हणून. तो पोपोळ घेवन भोंवता कार्ड घालतो हो आमदार जातलो हो मिनिस्टर जातलो तो जावचो ना पळय तो आतां भविश्य सांगता. ना पूण आतां कितें हाडा तूं आतां फुडलो एक वरस पॉलिटिक्सूच आसतलें म्हणल्यार सोजमोंक जाता बिकॉज ZP आहा म्युनिसिपालिटी आहा मागीर एसेंब्ली आहा. हेज्या स्टेटमेंटार तुमी सगळे इतले आतां फाल्यां आनीक स्टेटमेंट येतले तेन्ना मागीर कितें आमी
मागीर आनीक फुडें भरपूर आसा तुमी हे पार्टी जाप दिसले आमी जो आमदार सातत्यान 6-7 खेपो मार्जीन फुडें 500, 600, 700, 5,000, 10,000, 13,000 हो निवडून येता आनी तेजेर तूं नाका आसलेली भाशा करता. तुमी जाणा न्हू तुमचो आमदार निवडून येता म्हणून तो शेणचो नाम तुमकां हांव बरा सो तुमकां हो स्टेटमेंट कसो तुमकां दिसता तुमकां लागता तुजो सिटूच ताका सांबाळ म्हणटा आमी आमची पार्टी ताका सांगता तुजो सिटूच तूं सांबाळ. पूण तो गोंय बरो भोंवता हो रे. न्हू त्याचो सीट तो सांबाळपाक पावचो हो, ना जाय. पावचो ना विजय आपलो सीट सांबाळपाक पावचो ना फातोड्डा. आमचो आमदार प्रचार सुद्दां करना प्रचाराक सुद्दां वचना आमी जर तारखे करते तो प्रचाराक दारां सुद्दां कोणाच्या वचना. हे खूंय आतां फकत मडकय तुम्ही मडकय आनी दुसरे कडेन मागीर आं दुसरे कडेन वचना काय म्हणटा दुसरे बघतो तुम्ही डायरेक्ट अटॅक बीन करतले विजयाचेर कित्याक डायरेक्ट अटॅक तसो हेजी पार्टी ना कंप्लीट करता हांव कंप्लीट करपाचें 2027 आतां येता तुम्ही एमजीचो फातोड्डा बी दवरतले कॅन्डिडेट काय म्हणटा तसो पॉलिटिकल तुम्ही अटॅक करतले काय आमचो सध्या म्हणटा विचार आसा. विचार आसा हय. फातोड्डा कॅन्डिडेट हय दवरतले विचार आसा आमचो. सोदला आसा ना, तुम्ही आमकां आमची पळय सध्या आमी कोलिशन गव्हर्मेंटान येता ओके आमकां तो सीट मेळटलो काय ना हेजेर आमचें सध्या हे चालू आसता. पूण तुमी फातोड्ड्याचे दावो करतले आमी अशे पुस्तकी दावो करतले. बरें हे कितले दावे करताले तुमी पूण फातोड्डा आसतलो म्हणटा तुमी कमीट विजयचं स्टेटमेंट एवढं गंभीर घेवपाची गरज आमी घेयत ना अरे घेयना जाल्यार तुमी इतले जाण कित्याक येयल्या आतां फुडें आसा घेयना जाल्यार इतले जाण कित्याक आनी सगळे मडकयचे हेजेर आनीक आमकां उलोवपाचें आसा उलय जे आमी आयज जे बसलेले आसात जे जिल्हा पंचायत आसा सरपंच आसात ते आमी भंडारी समाजाचे आनी हे दिसांनी आमचे भंडारी समाजाचे बांदव कित्याचे कितें तरी उलोवपाक लागले की हांव तांकां सांगूंक सोदतां की जो एमजी पक्षाचे एजेमान असो एक ठराव जालो त्या ठरावान की 5 वर्सां जे पक्षान एमजी पक्षान निवडून दिले 5 वर्सां तेणें आमदार म्हणून काम करून आपले फुडें आपले पॉलिटिक्स कंटिन्यू करचें आशिल्लें आनी हे पांडुरंग राऊत त्या टायमार प्रेसिडेंट आशिल्लो त्या टायमार ही गोश्ट घडलेली आनी जेन्ना ही आमी म्हायती हेंचे आमचे आतांची जी कमिटी आसा तांकां विचारले तेन्ना तुमी जेन्ना हेका आमदार जेन्ना दवरतात न्यू फेसीस त्या टायमार ही गोश्टी तुमी त्या मनशाक तुमी सांगताले काय म्हणून तर तेणी आमकां सांगलें आमचे जेवण जे गोश्टी कितें आयज पर्यंत घडल्या त्यो आमी ते मनशाक आमी सगल्यो गोश्टी सांगतात कारण तुमी फाल्यां आमदार म्हणून निवडून येयले जाल्यार 5 वर्सां सातत्यान हे पक्षाक लागून तुमी काम करपाचें तेजे फुडले टायम तुमकां मिनिस्टर करपाचे कितें ते विचार आसतले पूण काही आमचे बांदव की हे बद्दल नाका आशिल्ले उलोवंक लागले जे आमचे कोणा तरी मिनिस्टर करचो हें करचो तें करचो हांव आमच्या बांदवांक सांगूंक सोदतां की पक्षाची कांय तरी धोरणां आसात आनी पक्ष आपलो कितें तरी विचार करून आपले एजेमान कितें तरी विचार ठरयतात आनी ते फुडें वयतात ते फायनल आसतात आमकां खंयच्याच एका दुखोवपाची गोश्टी ना हांगा कारण आमचो समाज हो गोंयांत खूब मोठो आसा आमी आमच्या समाजाक सांबाळुया समाजान राजकारण हाडूंक नाका कित्याक समाजान जर राजकारण हाडलें जाल्यार समाज आमचो टिकचें ना त्या खातीर हांव आमचे सगळे बांदवांक सांगूंक सोदतां की आमी समाज संघटीत करुया एकवटीन रावया आनी आमी समाजाक फुडें खंय तरी व्हरपाची विचार करुया तांकां व्हरुया पूण अशें जर आमचे समाज बांदवांक दिसता की आमचे समाजाचे मनीस खंय तरी फुडें येवचें राजकारणांत वयर सरचें जाल्यार अवश्य अशें आमकां मतदारसंघ आसा आमचे जितून आमचे भंडारी समाजाचे वोटींग खूब आसा ते मतदारसंघात आमकां लिडर दियात आमी आमच्या सरा कडेन उलयतात की थंय हे मनशाक इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाक तांकां हातभार दिवचो म्हणून हांव सगळे बांदवांक आमचे गोंयचे सगळे भंडारी समाजाक उलो मारता की तुमी एक जायात आनी एक आमच्या लोकांक फुडें सरपाक तुमी हातभार जायात ना पण एकूच हितून एकूच की पयले खेपे कोण निवडून येता ताका मंत्रीपद मेळचें ना बाकीच्या पक्षांनी जाता की पयले खेपे निवडून येवन सुद्दां तांकां मंत्रीपद मेळटा जाल्यार तुमच्या पक्षा कडेन जे नवे कोण समजा लिडर जर येवपाक सोदता जाल्यार ते ह्या खातीर तरी येवचे ना अशें दिसना तुमकां ना पण आनी एक तितूनच आनी एक खंयचीय गोश्ट जर शिकतलो नेवो फेस खंयच्याय गोश्टीन जर नेवो फेस जर फुडें येयला ते गोश्ट कितें शिकोवंक जाय आसता राजकारणांत जर येयलो आनी ते गोश्टी कडेन तो जर सारको प्रिपेर्ड ना जाल्यार फुडें राजकारण कसो करतलो म्हणून पक्षाची धोरणांच तशी आसा की
खंय तरी राजकारणान येवन तेणे शिकचें आनी फुडें आपलें करियर तितून करचें अशें म्हणून. सर पूण हितून तुवें कोणाक तरी म्हटलं आतां कोण तो कोणाक तरी मंत्री आमी म्हणटा कोणाक नांव हांगा घेयना कित्याक आमी सगळे समाज बांधव. तुम्ही काय काँग्रेसाच्या MLA मंत्री करूंक शकना BJPच्या कोणाक तरी तो हांव उलयलां फक्त आमचे समाज बांधव आसा तेणी नाका आसले. पळय पूण कोणाक तरी मंत्री म्हटलं ताणें कोणाक म्हणला हे तेणी म्हणला तूं सांग मरे हांव ते तुका उलयना खबर ना कोण तो हांव तेजेर उलयना कारण आमच्या समाजाचे खंय तरी हें दुखोवचें न्हू. समाज बांधव आमी खंय तरी दुखोवचें. तूं आमकां कन्फ्यूज करता कोणाक तरी मंत्री म्हणटा आनी. आमकां एकवटीन फुडें वचपाक जाय म्हणून हांवें प्रेसाक एक सांगलें. बरं, हो आता तुम्ही म्हणता पळय AGM तुमचे निर्णय जाला हो पांडुरंग रावताच्या टायमार आताचो न्ही आतांच न्हू त्या टायमार पयलींचो. सो आता जे खापर फोडटात की ढवळीकरण केला ढवळीकरण केला हे wrong म्हणून. हे सामके चुकीचे. कारण सुधीर ढवळीकर पयलीं आमदार जालो ताका आमी मिनिस्टर करपाक दिवना. ताका चान्स आसलेलो मिनिस्टर जावपाक ताका चान्स आसलो आमी दिवना. दीपक ढवळीकर पयलीं आमदार म्हणून आसा 5 वर्सां भाजपचो मिनिस्टर जाला ताकाय चान्स आसलेलो ताका जावपाक दिवना. हो आमचो सेंट्रल कमिटी प्लस AGMचो हे आसा पांडुरंग रावता टायमार त्या टायमार. इयर कितें आसतलें अरावंड केन्ना खंयच्या वर्सा जाल्लो हो? एक 2002 ओके तुमचे आता ह्यो फूल पक्षाचेर जावं जे तुमचे आमदार आसा आनी मिनिस्टर आसा तांचेर जेन्ना स्टेटमेंट येयलो गोवा फॉरवर्डाचो एक पक्षाचो प्रेसिडेंट. सो आयज आमकां एक्सपेक्टेड आशिल्लें की दीपक ढवळीकर ही प्रेस बीन घेतले काय म्हणून पूण ते आयज हांगा दिसले ना. ना ते काही कारणाक येयले ना ते खातीर एक प्रेस आमकांच घेवची पडली. आनी मेन आसलें की आमकां आमचे समाज बांधवा खातीर म्हाका हें जाय आशिल्लें तांकां म्हाका खंय तरी सांगपाची इच्छा आशिल्ली ते खातीर हांव येयलो. म्हणून हांव ते बरोबर एक समाज बांधव आमकां हेंवूय सांगूंक शकता तुमकां जर दिसता जाल्यार मडकय वाठारांत मडकय मतदारसंघात तुमी येयात हर एक घर आसा ते तुमी भोंवन पळयात ते हर एक घरान कशे भुरग्यांक कामाक पोटाक लायले ते तुमी पळयात. जाल्यार तुमी थंय लोकां कडल्यान व्यू घेयात की बाबा ते लोक तुमच्या फाटल्यान आसा काय ना ते तेजे नंतरूच अशें स्टेटमेंट करात. कारण मडकय मतदारसंघ की तेजे बाकीचे सायडीचे मतदारसंघ सुदीन ढवळीकरान जे जितले नर्सी म्हण बाकीचे जे एज्युकेशन सायड जितले पळय ताणें पळय डेवलप केल्ले लोकां भुरग्यांक ताणें पळय इतलें शिकयलां अशें म्हाका दिसना कोणाचें केलां. आनी हे हितूंतल्यान हांव एक गोश्ट सांगता आयज पर्यंत जितले भंडारी समाजाचे आमदार मिनिस्टर जावन गेले तेणी आपल्या मतदारसंघात आपल्या समाजाच्या लोकांक कितले फुडें गेले तेवूय दाखोवचे. कारण आमचे मतदारसंघात जे भंडारी समाजाच्या लोकांक कितले ताणें सुदीन ढवळीकरान पोटाक लायले ते आमी दाखयतात. कारण खंय तरी हो समाजान भितर राजकारण हाडून हे समाज फोडपाचे प्रयत्न करूं नाका. जे आयज आमच्या समाजान पळय जे गोश्टी चल्ल्यात जे 2-3 ग्रूप जाल्या ते ग्रूप एकवट करून समाज फुडें व्हरपाचे आमी प्रयत्न करुया. हांव ह्या प्रेसाच्या मार्फत हांव समाजाक उलो मारता की आमी एक जावया आनी आमचे गोंयचे राजकारण खंय तरी आमचे जे भुरगे कोण शिकलेले आसा तांकां फुडें वचपाक आमी वाट धरता. सो तूं म्हणटा भंडारी MLAजान कितें केलां पळय तें दाखोवचें बाबा तूं म्हणटा तशें म्हणटा न्हू. आतां कितें आसा हर एक मतदारसंघात कोण ना कसले ते समाजाचे आपले लोक असतात. आपले ते समाजाचे लोक आसता ते आपले लोकल MLA आसता तेजे फाटल्यान आसतात. म्हणजे त्याचो अर्थ असो जायना की ते सगळे एकवटीन येवन की समाजा फाटल्यानच रावतले अशें म्हणून. हांव ते फूट घातले म्हणून तेका हांव तेजेर हांव उलोवंक ना. विजयान फक्त म्हटलां की हेजे फुडें हो सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर वचपाक आसचे ना म्हणून ते खातीर हांव निशेध करपाक हें केलें. तुमच्या म्हणण्यार की भंडारी लिडरांपेक्षा सुद्धा ढवळीकरान भंडाऱ्यां खातीर खूप काम केलां. खूप काम केलां. पूण एक्झाम्पल तुमचेच शेजारी फोंड्या जो मतदारसंघात थंय जे रवी नायक आसा ते भंडारी समाजाचे व्हडले नेते म्हणून आयज सुद्दां तांकां मानतात. तेंच्यांनी खूब समाजा खातीर काम केलां म्हणटा. सो अशें आसतना सुद्दां तुमी हांवें फक्त आमच्या मतदारसंघात बाकीचे केले ते रवी काम मानता कारण रवीनय समाजा लागून खूप काम केलां. रवीक मानता कारण तेणें कुळ कायद्याकूच खूब सपोर्ट केला. तेणें बाकीचे गोश्टीन केल्या कारण तेजे भायर बाकीचे जाले तेणें कितले केले समाजा लागून कार्य ते दाखोवचे. आतां राजकारण एवरी गोश्ट इलेक्शन येयलें म्हणजे समाज हाडटा खंयचोय असो तो खंयच्याय समाजाचे मनशाक तो रावलो म्हणजे समाज तेन्ना एक करता. मागीर जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना समाज खंय आसता कोण विचार करता कोण ना. तेन्ना समाज खंय आसता तेन्ना समाजाचो मनीस हांव आतां म्हणटा की मडकय मतदारसंघात रावता बाकी खंयचे दुसरे मतदारसंघात जर आमदार मिनिस्टर आसा तेजे कडेन रावता समाजाचे म्हणून तो म्हाका लागीं धरता हो विचार तुमी प्रेसान विचारूंक जाय.
जेन्ना हांव एक मतदारसंघाचो दुसऱ्या मतदारसंघान वचोन त्या मिनिस्टरा कडेन जर हांवें म्हाजें जर कसलें तरी दुख जर व्यक्त करून गेलो जाल्यार तो म्हाका लागीं घेता काय ना हेंवूय तितलें पळय. पूण आयचे हितून गोंयचे राजकारणांत जे समाज म्हणून जे पळय गोश्टी वचोंक लागल्या ह्यो अत्यंत वायट गोश्टी जाता. कारण समाज हो फुडें समाजान हो सगळ्याच गोश्टी राजकारण घेवन फुडें वचना. जो स्टेटमेंट आशिल्लो न्हू भंडारी हो कोणाचो जो समाजाचो म्हणटा न्हू तो स्टेटमेंट कितें आशिल्लो की तुमच्याच एका आमदाराक कितें मंत्री करचो म्हणून इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. हे मंत्री करप न करप हे सीएम आसा. आय एम जस्ट टेलिंग यू तुम्ही म्हटला म्हणून आता एट प्रेझेंट त्यांची स्ट्रेंथ आसा. बीजेपीची कितली स्ट्रेंथ आसा ती पळया, कितली भितर आसा. आयक हांव कितें सांगता ते वॉट लेट मी क्लॅरिफाय. दुसऱ्या पार्टयेचो आनी हेजो न्हू तो तुमच्याच हेचो आहलो आनी तेणी तुमच्या हेका सो ते जे समाजाचे उलयतात ते तुमच्याच पार्टयेन फूट घालता दुखयता तुमकां दिसता. हांव ते मे बी आसत मे बी नासत पूण कोण तो व्यक्ती कोण आसा तो उलोवंक ना न्हू. भायले कोण तरी उलयत ते उलयता. तूं नांवच घेना तो व्यक्ती तो कोण ते व्यक्ती जे कोण उलयता आमदाराचे तुमच्या त्या बद्दल हांव उलयता न्हू. तुमच्या आमदाराक वगता म्हणतो संजीव नायकान म्हणटा तुमी नाव उलयला कोणाचे उलयला तो हेजेर उलयता सुदीन ढवळीकर की बाकीचे तुम्ही 5 वर्सां कंप्लीट करचे आनी तेजेर सुदीन ढवळीकर व्यक्त केला. पण सुदीन ढवळीकर जेव्हा तेणे पास करून ना हांव ते उलयना. ते कमिटीचे काम आसा मंत्री पदाचे देखून ते कोणाक दिवचे म्हणटा ते कोणाक म्हटला. सुदीन ढवळीकर एमजी पक्षान कोण आसा हांव कितें म्हणटा मेंबर तो सेंट्रल कमिटी तसो कितें आसा काय ना. पूण तो उलयला पळय ते मंत्री कोणाक दिवचे ते तुमच्याच कोणाक दिसता तुका आयकला मरे ते कोणाक दिवचे म्हणला. पयलूच हेजेमान ठरलेले 5 वर्सां कंप्लीट ना पूण कोणाक ते कोणाक आसा जे तुका म्हाका देखूच लिडर आहा तुमचो MLA आहा. सांगता कितें जालें जो संजीव नायक केंजल बाब तुज्या प्रश्नाक उत्तर दिता. जो संजीव नायक आशिल्लो जो काही उलयला पोट तेडकीन जें उलयलें म्हाका दिसता संजीव नायकाक आमच्या जो मोगो पक्षाचे ध्येय धोरणां आसा आनी जें आमचें कितें आसा तेजे बद्दल ताका म्हायती ना अशें दिसता. खरें तर हो संजीव नायकूय म्हाज्या म्हायती प्रमाणे बरो पयलीं मोगो पक्षाचोच कार्यकर्तो आनी बरे पैकी सुदीन ढवळीकराचो बरो लागचो मित्र म्हणून म्हाजें आयकपाक येलां. पयलीं सुदीन ढवळीकर कितें उलयलें तेजेर ताणें लक्ष दिवपाक जाय आशिल्लें. सुदीन ढवळीकर उलयल्लो फक्त कोणाक इंडक्शन करपाचें कोणाक घेवपाचें नावपाचें हें तेजें स्वताचें हें नाशिल्लो. तेणें कितें सांगलें जें जनरल बॉडीन डिसिजन घेतलां ते डिसिजनाचेर ताणें उलयलें की नवे कोण जे आमचे कोण फुटून वयता तांकां आमी परते घेवपाचें ना. हो एक तेजो मुद्दो आशिल्लो. दुसरो मुद्दो आशिल्लो कितें की जनरल बॉडीन अशें डिसिजन घेतलां आनी हांव मॅनेजींग कमिटीचो मेंबर पूण आमी सुद्दां तें घेवपाक शकना. म्हणजे जनरल बॉडीची डिसिजन सुपेरियर आसता. थंय कितें सांगलां जे कोण नवे निवडून येता तांकां शक्यतो मंत्रीपद दिवं न्हय हें आमी ठराव घेतलेलो. तेजे फाटल्यान सुद्दां पॉलिटिक्स आशिल्लें की आमी मोगो पक्ष मोडके पुरतोच ना. मोगो पक्ष सगळो गोंयभर आसा म्हणून आज आमचो मांद्रा सुद्दां जीत निवडून येयला. आतां ना आयक एक जीत येयला सगळे येयल्या खूब जाण आसा. खूब जाण निवडून हाडले आमी हाडटात लोक पळोवन वयतात. लोकांचे जे आमचे मतदार ज्या विश्वासान तांकां निवडून हाडटा त्या लोकांचो हे विश्वासघात करून वयतात. म्हणून आमी असो ठराव घेतलो की हे कोण लोक वयतात आनी जे कोण नवे येतात तांकां शक्यतो रोखडेच मिनिस्ट्री दिवं जाय. कित्याक मिनिस्ट्री दिता म्हणून कोण आज आमिशी दिता रोखडेच पळयतात बॅगांक घेता पळयता पूण लोकांक त्रास करता. हो हेज्या फाटलो हेतू आशिल्लो हो ठराव घेवपाचो रोखडेच मिनिस्ट्री दिवपाचो. दुसरो पॉयंट आतां जो पळय एटॅक केला सुदिनाचेर तो सुदीन पर्सनल न्ही सुदिना तें सुदिनान सांगलें कितें हे जनरल बॉडीचो डिसिजन पूण तेणें तो मिस इंटरप्रेट केलो. तो एक जालो. दुसरो पॉयंट म्हणटा आतां तूं म्हणटा कितें आनी कोणाक मिनिस्ट्री दिवपाक अवश्य दिया मिनिस्ट्री. तुका कोणाक म्हणटा तूं कोणाक जिताक दिवपाक जाय मरे अवश्य दिया. आमी वेलकम करता. आमचो भंडारी समाज जर जिताक जर CM जर मिनिस्ट्री दिवपाक सोदता आमचें तेजें कांय ना. दुसऱ्या दिवचें आमकां कांय ना. दिवनी मरे ताका मोस्ट वेलकम करता आमी दिवं नाका म्हणटा. आमी जिताक आमी सांगला दिवं नाका म्हणून. आमी आमकां जितले मोगो पक्षाक कितले मिनिस्ट्री दिता आमी वेलकम मरे. पूण एक तुमी आतां तितून तुमच्या स्टेटमेंटान म्हटल्यार की तो एक पावटी तुमकां हें दिसता की कोण येता बॅगांक येता वयता. इज इट नॉट अ रॉंग प्रिसिजन? रॉंग डेफिनेटली रॉंग. नॉट आमचे मोगो पक्षानूच हें जायना. हे सगळे कडेन जाता. म्हणून लोकांक कितें जालां लोकांचो म्हणजे निराशा जाल्या लोकां मदीं. तुमी वोटींग करून जे इतले विश्वासान लोक आमी तांकां दिता आनी रोखडेच तुमी फुटून लोकांचो विश्वासघात करता जालना. हेका लागून आमच्या मोगो पक्षान हे थोडे ठराव घेतले. ते सुदीन ढवळीकरान पर्सनली घेवना. हें ते जो कोण उलयता पळय ताणें नोंद करची. आतां दुसरें हांवूय भंडारी समाजाचो मनीस संजीव नायकाक हांव आय रिस्पेक्ट हिम
कित्याक ताका त्या संजीव नायकाक कायद्याचें खुबशें ज्ञान आसा आनी फाटीं सुद्दां आमचे समाजा भितर काही आतां ग्रुप्स जाल्यात जो संजीव नायक सपोर्ट करता त्या ग्रुपाचो हांवूय एक फॉलोवर आणि तेणें फाटले दिसांनी तुम्ही तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगलां की जनरल बॉडीचें डिसिजन जो उपेंद्र गांवकार आसा आमचो ताका जनरल बॉडीन वास्को जनरल बॉडी जाल्ली आनी हांवूय त्या जनरल बॉडीक म्हाजी एक खंय तरी त्या हेजेर सायन आसतली बुकाचेर हांवें सपोर्ट केल्लो ताका जनरल बॉडीक हय हो हेका आमी एक आमचो केअरटेकर म्हणून आमचो भंडार समाज घेवया आतां त्या देवान नायकाच्यान तेजें हें जालां तो जेन्ना जनरल बॉडीचें डिसिजन आमी घेतलें तर बरें म्हणटा तर हो देवानंद नायक फाल्यां ताका म्हणपाना अरे हो संजीव नायक जनरल बॉडी डिसिजन हो बायक उलयता म्हणून जशें आतां तुमी सुदीन ढवळीकराचें म्हणटा तशें आमी म्हणजे विजय विजय हो म्हणटा पळय सुदीन ढवळीकराचेर तें जनरल बॉडीचें डिसिजन तुका मान्य आसा मरे हें हय आमचें तेंच डिसिजन जनरल बॉडी डिसिजन इज द सुप्रीम आनी हें सुदीन म्हणना आनी इकडेन थंय संजीव नायक म्हणना जनरल बॉडी म्हणटा आतां हो तर सुदीन ढवळीकराक सॉरी माग म्हणटा त्या हेजेर फाल्यां ताणें देवानंद नायक ताका सॉरी म्हणपाक म्हणून काय हो एक प्रश्न येता हांव सपोर्ट करता हांवूय तेजेच बरोबर आसा एज अ भंडारी म्हणून संजीव नायका बरोबर आसा संजीव नायक सांगता आमी बरें काम करुया जशें आमच्या आतां सरपंचान सांगलें तशें समाज एकठांय हाडपाक करुया हांव तुज्याच बरोबर आसतलो पण अशें समाजकारण करता आसतना राजकारणान बेश्टें कितें करून उपयोगान ते दुसऱ्या हेजेर बोट दाखोवन करता येना हांगासर जे सगळे बसल्यात आमी हे व्यासपीठार ते सगळे भंडारी समाज आसा आमचे जे बहुजन समाजाचे मनीस आमचे जे मॅनेजिंग कमिटीचेर आसा तूं पळय मॅनेजिंग कमिटीचे सगळे बहुजन समाज आमी आसा इतून आमचे कॅथलीक आसा सगळे आसा पूण हांगासर बेश्टेच ते डायवर्ट करपाक थोड्या मनशांक कितें जालां थोड्यांक एटेन्शन घेवपाची संवय जाल्या बेश्टें कितें उलयतले एटेन्शन करतले ढवळीकराक मिनिस्ट्रींत दिवप ना दिवप मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर फाल्यां सीएम जातलो सुदीनाच्या नशिबाचो प्रश्न आसा हें कोण ताका विरोध जावपाची गरज ना आमी मडकयकार समर्थ आसा ताका निवडून हाडपाक आतां फाल्यां मिनिस्ट्री दिवप तेच नशिबाचो गोंयभर आमचे मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते आसा आनी हेजे पेक्षा डबल मुसंडी मारपाक शकता आतां सीएमाक दिसता आनी एक मिनिस्ट्री कर मरे वी आर मोस्ट वेलकम आमी खंय ना म्हणटा कोण सो तुम्ही म्हणता की हे पक्ष म्हणजे समाज जो आसा त्या समाजाच्या लोकांनी राजकारणात बेश्टी लुडबुड करची न्ही शक्यतो करची न्ही म्हाका दिसता गरजे भायर करची न्ही म्हाका दिसता कोण रे कितें करपाक म्हाका दिसता कोण अशें कोण फुलावन घालता काय हांकां अशें दिसता स्मार्ट इनफ आसा तेणी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय हांवें सांगलें जाल्यार संजीव नायक म्हणटा कायद्याचो ज्ञान आशिल्लो मनीस तेन्ना ताणें एक थोडे विचार करून हें करचें कित्याक हांवूय ताका तुका सांगलें हांव मानता संजीव नायकाक हांवूय तेजे पयलीं प्रेस पळयलें सुंदर असो उलयलो तशें करुया समाज एक कडेन करुया नाल्यार आतां सद्या कितें जालां समाज सगळे कडेन समाज फोडपाची ट्राय जाल्ल्या हांगासर भंडारी समाज 2 ग्रूप करतात थंय काल एसटी आनी बावडे तांकां त्रास करपाक लागले आनी सगळे अशें तें कशें एकठांय रावपाचें पळय आतां दुसरें म्हणटा आमी म्हणटा कितें की अमको पर्सेंट समाजाक तांकां तशें जायना आतां आमचो जर येदो व्हडलो ओबीसी आनी इतलें आशिल्लें आमी गोंयभर ओबीसीच करता आशिल्लें तशें जायना न्ही तें कोण ते फुलयता तें खबर आहा तुका ना तें पत्रकारांक चड खबर आसा तुमकां ना तुमकां विचारता आसा सगळे कडेन आसता प्रत्येक जाण आसता क्वेश्चन हा तुमकां हय. एमजी जनरल बॉडी तुम्ही डिसिजन घेतला म्हणटा हय. फर्स्ट टाइम निवडून ताका हय. जावचें दीपक ढवळीकर कसो जालो फर्स्ट ना, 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 काढून पळय. ना, ना, मिनिस्टर जालो न्ही तो. ना. केन्ना elect First time जालो? गेलो, second time जालो. Second time. 2012 कोण इलेक्ट जालो तेजे पयलीं ताका जावना तो मातशें नोट कर तुम्ही नोट करा न्ही 2007 तो पयलीं निवडून येयलो तेन्ना फक्त वेगळे खंयची तरी हे आशिल्लें मिनिस्टर जालो. मिनिस्टर जालो 2012 जालो 12 जालो पयली आतां पयले केन्ना जालो चेअरमॅन आशिल्लो ईडीसी का कसलो तरी चेअरमॅन आशिल्लो ना पॉलिटिकल चेअरमॅन आशिल्लो कदंबाचो चेअरमॅन जालो सेकंड टाइम सेकंड टाइम 12 जालो ओके तुमचा आमदार आनी एक आमदार आसा तो कसो आसा परफॉर्मन्स वायज आनी ते तुमचा आनी एक आमदार आसा सो एज अ परफॉर्मन्स MGP म्हणून पार्टी म्हणून वता सो हाव हॅज बीन हीज परफॉर्मन्स इन द लास्ट 3.5 years He is excellent. As far as जीत is concerned, जीताचें काम सुंदर चल्लां मांद्रे गोंयभर आमचें काम चल्लां आनी सुदीन ढवळीकराचेर फाटल्यान कोण बरें काम करता जाल्यार तो जीत म्हणून तो अजून पर्यंत निवडून येयला आनी बऱ्या मतान आनी फुडें तो बऱ्या मतान येतलो MG जे मांद्रेच्यान जितूच निवडून येतलो MGचेर हें तुमकां म्हणून दवरा एमजीचेर हो विश्वास आहा तुमकां सारकें जीत आमचोच तुमचो जोड कांयच तुमी टेन्शन घेवं नाका आमी आतां वाडपाक शकता ना हें आमकां टेन्शन तुमकां टेन्शन ना आसतलें पत्रकार कितें करता हें करता न्ही कोण म्हणटा तुमकां हांव अशें डायलेमा आसता पत्रकार इलेक्शन लागीं पावता पडटा इलेक्शन प्रेस कॉन्फरन्सां येतलो सद्या तरी आमचो जीत आमचो सद्याक म्हणटा तूं आतां तुवें सद्याक म्हणटा आमच्या पार्टीचोच न्ही तो
फुडले उलयना आमच्या पार्टीचो हे फुडल्या उलयलो मरे तो फुडल्या हितून जिखोन येतलो म्हणून फुडें चड मतांनी येतलो परतो एमजीची पार्टी न्ही पूण खाजगीन उलयतना तुमचे लिडरूय हो विश्वास दाखयना आमचो दाखयता अरे आमच्या अध्यक्षान कितलेच वर्स सांगला मरे जी आमचो जी आमचो आनी बरें काम करता म्हणून